हो आय चेकअप जो तुमी कॅम्प आयज सुरू केल्लो आसा, सो तेजे आतां आतां पर्यंत म्हाका दिसता जवळ जवळ 500 वयर लाभार्थी जाले. कितें एक हे मेसेज दिवपाक सोदता आनी कितें एक बेनिफीट लोकांक? आमी कालच्यान सुरवात केल्या प्रभू नगरान. काल प्रभू नगरान 287 आमी स्पेक्टिकल्स ऑन स्पॉट दोळे चॅक करून दिल्या. त्याच प्रमाणे आतां ऑलमोस्ट आमचे 500 वयर रजिस्ट्रेशन जाल्ले आहा. तातूंत ऑलरेडी 420 सुमार आतां पर्यंत वकलां गेल्लीं आसा. आमी वाड्या वाड्यार वचून वाठारान आज पासून 14 तारीख पर्यंत, काल पासून आमचे एक कॅम्प सगल्याक चालू उरतले. मुन्सिपालिटी एरियेन आमी खडपाबाजार करतले, शांतीनगरान करता, विठोबा देवळा कडेन करता, आमचे खांडेपार देवळान करता. अशे विविध जाग्यार अख्ख्या फोंड्या तालुक्यान टोटल 5000 मिनिमम आनी 10,000 मॅक्झिमम इतली वकलांची तयारी आमी मातोश्री ग्रुपा थ्रू केल्ली आसा. आनी आतां म्हाका दिसता ते आज आमी टोटल 500 हो लास्ट नंबर दवरपाक रिक्वेस्ट केला आनी फाल्यां होच कॅम्प आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आसतलो. रायझींग फोंडा तर्फे 2017 27 नोव्हेंबर पासून आमी काम चालू केल्लें आनी अजून पर्यंत आमी सिंगल कॅम्प करताले, म्हणजे आयतारा एक कॅम्प, असो एक एक ल्हान ल्हान कॅम्प आमी घडोवन हाडटाले. तो आमी 40 लोकांचो, 100 लोकांचो, 150 लोकांचो असो कॅम्प हाडटाले. बट आतां आमी कंटिन्युअस आमचे इच्छा आसा की येता त्या 14 तारीख, म्हणजे येता त्या 11 दिसांक मिनिमम टू मिनिमम 5000 लाभार्थी जावचे. लोकांक 5000 मिनिमम लोकांक ह्या कॅम्पाची सेवा मेळची रायझींग फोंडा भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टा तर्फे. आणि हाजो जाता तितलो हातभार लोकांक लागून लोकांक मदत मेळचें, क्लियर विजन मेळचें. आनी मेन गजाल आसा की खुबश्या लोकांक कॅटरेक्ट मेळ्ळा आमकां, ती सर्जरी आमी कॅटरेकाची करून घेतले. आनी अश्यो केसीस मेळ्ळा जांकां क्लियर दिसता पूण तकली दुखता, so it can be migraine or any such issues. तांकां आमी बऱ्या दोतोराक दाखोवन तांची जी कितें बाबा गरज आसा, दोळो दुखता, तकली दुखता, कित्याक दुखता, बीपी चड आसा, कोणाची शुगर वाडला आसा, शुगर देंवता आसा, अश्यो विविध गजाली आसता. Every eye problem is not related only to a spectacle or a number change. Sometimes it is related to your blood issues, sometimes overthinking, stress, anxiety, depression. असे विविध गजाल्यो आसा ज्या कॅम्पांतल्यान आमकां कळटा आनी त्यो आमी गजाली लोकां पर्यंत पावपाच्यो पूर्ण प्रयत्नशील आसा. Thank you.